Welcome back to Ingwa News. Goa Pradesh Youth Congress President Archit Naik questioned the handling of ongoing food safety controversy, stating that concern over insects allegedly found in food remain unresolved. He said attention should shift from political protest to ensuring effective action on food quality issues. जो ही भारतीय जनता पार्टीची निकम्मा सरकार आसा पळय ती भुरग्यांच्या हेल्था बरोबर कित्याक खेळटा परत जेवणान किडे सापडले पण ही फकाणां चल्ल्या हांगा राजकारण करपाचो प्रश्न ना हांगा गोंयच्या भुरग्यांचो आरोग्याचो विशय आहा ती फक्त नौटंकी ओन्ली टू शो टू गेट सम स्पेस इन कॅमेरा BJP युथान भारतीय जनता युवा मोर्चान थंय गेले ताट उडयले आनी ते म्हाका दिसता 20-30 जाण 40 जाण आशिल्ले ताट उडयले टेबल धोडायले आनी म्हणले किडे सापडले फूल नौटंकी केली बिकॉज तांकां फक्त हांवें लास्ट टायम म्हणिल्लें मिडियान तांकां स्पेस जाय आनी ताणें सांगता तशें ताणें केलें आनी करतकीच परत किडे सापडले सो हांगा म्हाका समजना की हो जो ही भारतीय जनता पार्टीची निकम्मा सरकार आसा पळय ती भुरग्यांच्या हेल्था बरोबर कित्याक खेळटा ताणें तो कॉन्ट्रॅक्टर जो आशिल्लो मेन ताका काडलो आनी दुसरे कोणाक हाडलो आतां तेन्ना दुसरो कोण हाडटा तुमी मातशें FDA चॅकींग करा तुमी ते जेवणान खरें आतां परत जेवण जें हाडटा तेतून तें जेवण सारकें इज इट एडिबल नॉट विल इट रिस्क द लायव्स एंड द हेल्थ ऑफ द स्टुडंट्स हें मातशें चॅक करपाक न्ही कित्याक एकदां ऑलरेडी सापडला आनी तुमच्या कॅन्टिनीत मॅसीव फ्रीज केल्लें ताणें ते आसतनाय बी परत जेवणान किडे सापडले पण ही फकाणां चल्ल्या ह्या एज्युकेशन मिनिस्टराक हांव विचारपाक सोदतां आनी जोडी नंबर 1 हेल्थाचो प्रश्न विश्वजीत राणेक विचारपाक सोदतां की तुमी हेजेर कितें एक्शन घेता जेन्ना तुमकां हे नौटंकी करून सगळें करपा आशिल्लें बट खरें सत्य जें आहा तें परत भायर सरलें हांगा राजकारण करपाचो प्रश्न ना हांगा गोंयच्या भुरग्यांचो आरोग्याचो विशय आहा हे सिरियसली मातशें घेयात आनी बेगीच्या बेगीन हेजेर एक सोल्युशन काडा आनी आय रिक्वेस्ट की FDA टेस्टींग जावपाक जाय जें जेवण आसतलें आनी कोण केटरर आसतलो पळय तोय सारको कोण सर्वीस करतलो तेजें मातशें प्रोफायल काडा तो कसो कितें बेश्टें हाडटा आनी जेवण दिता आनी परत परत तितून किडे सापडटा एकदां जालें दोनदां जालें आनी ते व्हडले हड्डे पडयतात BJYM सो हे बेगीच्या बेगीन थांबपा जाय आनी जर हे थांबुना न्ही जाल्यार आमकां एक्शन कितें घेवची पडटली डोंट प्ले विथ द लायव्स ऑफ आवर स्टुडंट्स प्लीज ही रिक्वेस्ट तुमकां पडून गेल्लें ना हें दिसता म्हाजे कडल्यान आमच्या युवकां कडल्यान सगळ्यां कडल्यान तुमकां विनंती आसा की अशें फकाणां करनाकात आमच्या भुरग्यांची डोंट टेक देम फॉर ग्रांटेड डोंट टेक द गोवन यूथ चिल्ड्रन दे आर द फ्युचर ऑफ गोवा एन आर नेशन आनी तेंच्याच आरोग्या बरोबर तुमी खेळटा लज दिसना तुमकां बेगीच्या बेगीन ह्या मुख्यमंत्रीन आनी तोच एज्युकेशन मिनिस्टरी तोच बेगीच्या बेगीन हेतून दखल घेवची आनी ते बेगीच्या बेगीन सॉल्व करचे पूण नौटंकी तुमी शब्द वापरलो नौटंकी कसली नौटंकी कित्याक आमी हरशीं जेन्ना वता काँग्रेस डेलिगेशन वता खंयचेय आमी युनिवर्सिटी आमी NSUचे कितले फाटी डेलिगेशन आमकां पुलिसान हाडयता 2 जाणां भितर धाडटा 3 जाणां 5 जाणां डेलिगेशन म्हणटा हांगा 40-50 जाण घेता ताट उडयता टेबलाचेर टेबल धोडायता सगळे फूल ड्रामा करता भिवपाची गरज ना हें ना तें ना आनी ती फक्त नौटंकी ओन्ली टू शो टू गेट सम स्पेस इन कॅमेरा हांकां एक्चुअल ते इंटेंशन नाशिल्लें सॉल्व करपाक प्रॉब्लम आनी आतां दुसरे दिसा परत सापडले आतां तुमी तेन्नाच समज इतलें नौटंकी केला जाल्यार सोल्युशन तरी हाडा प्रॉब्लम सॉल्व करा हांगा तुमचे कोण भुरगे सगळे जे आमचे व्हडले व्हडले मंत्र्यांचे भुरगे कोण शिकना थंय आमचे आम जनतेचे गोंयचे आम जनतेचे मिडल क्लास लोवर मिडल क्लास तेंचे भुरगे हेंचे बाकीच्यांचे भुरगे भायर फॉरेना वता शिकपाक गोवा युनिवर्सिटींत कोण येना सो ह्या लोकांचे तुमी चिंता हे लोकांचे पयलीं चिंता तुमकां जाताले तुमचे भुरगे आशिल्ले जाल्यार तुमी कितें करता आशिल्ले ह्या मंत्र्यांचे सगळ्यांचे भुरगे समज शिकताले जाल्यार ते कितें करता आशिल्ले तांकां किड्याचें जेवण खावयता आशिल्ले सो हेजेर तुमी सोल्युशन काडा आनी बेगीच्या बेगीन सॉल्व करा